नमस्कार. तुमकां येवकार आसा इन गोवाच्या ह्या माध्यमांतल्यान आमी आयज स्पेशली आसा ज्या वाडदिवसाच्या निमित्यान आमी स्पेशल इंटरव्यू जी आसा ती आमी करपाक येयल्ले आसा. आमची मोदी आसा सांगे महालाचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री सुभाषबाई तेज्या ह्या वाडदिवसा निमित्त आमी ताका स्पेशल मेळपाक येयल्ले आसा. आमचे धडाडीचे नेतृत्व आनी सांगेकाराचे आधारस्तंभ अशे आमचे भाई आसा. नमस्कार भाई तुमकां. नमस्कार. हय आमी पळयतात जेन्ना तुमी पंच आसले किंवा झडपी आनी तेजे नंतर सांगे मतदारसंघाचे प्रथम 2012 आमदार जाले आनी तेजे नंतर आज परत 2022 तुमी आमदार जाले आनी मंत्रीपद तुमकां लाभलें. ही ती यशाची किल्ली आसा आनी जी राजकीय वाटचाल तुमची आसली कशे पद्दतीन भाई तुमकां ही वाटचाल तुमकां कशी पडली? सुरवातीक हांवें जेन्ना 1992 हांव पंचायत मेंबर जालो, ज्या गांवांत भितर फक्त म्हजें एक घर, बाकीचे सगळे ट्रायबल लोक, पूण ताणें म्हाका सामकें भुरगेपणांत एक म्हज्या हातान कमान दिली 34 वर्सां पयलीं, सादारण 32 वर्सां पयलीं. आनी ताच्या नंतर खडतर परिश्रम लोकां खातीर काम करता करता ह्या समाज सेवेनी भितर गेलो. म्हजो बापूय सरपंच 2-3 टर्म आशिल्लो आनी लिबरेशना नंतर. सो समाजकारण हें आमच्या हातूनच आयिल्लें आसा, हय घराण्यान भितर. आनी ताच्या नंतर 2012 पर्यंत म्हाका रावचें पडलें की आमदार जावपा खातीर. आयज काल आमी पळयतात की काल पंच जालो, आयज ताका स्वप्न पडपाक लागता आमदाराची. पूण हांवें एक प्रदीर्घ काळ काडलो, सादारण ते 20-22 वर्सां नंतर हांव आमदार जालो. आनीक बरें दिसता की लोकांचें काम करता करता, समाजकारण करता करता हांव राजकारणान भितर पावलो. आनी हें राजकारण करता आसतना लोकांच्या कल्याणा खातीर आमकां काम करपाची संदी मेळ्ळी. आनी ह्या मंत्रिमंडळान भितर समाज कल्याण म्हणटा तें म्हणजे सोशल जस्टीस हें डिपार्टमेंट म्हाका मेळ्ळें, जाणे करून हांव आयज समाजांतल्या शेवटच्या मनशा कडेन, म्हणजे आमी अंत्योदय म्हणटा पळय न्ही, त्या मनशा पर्यंत पावपाक शकता. म्हणजे सर्वोदय म्हणटा ते सगळ्यांक सर्वसमावेशक अशें धोरण घेवन मुखार वचपाक शकता. तो गरीब आसतलो, पिडीत आसतलो, तो अनुसूचित जमातीचो आसतलो, अनुसूचित जातीचो आसतलो, किंवा ती विधवा भगिनी आसतली की किंवा तो दिव्यांग आसतलो, पूण तो जाणटो आसतलो. ज्या लोकांक गरजो जाय पडटात, ज्या लोकांक आदार जाय पडटा, ते काम करपाचें आयज म्हजे कडेन दैवीक रुपेन ती जबाबदारी सरकाराची म्हजे कडेन आयली आसा. खूब बरें दिसता. हातूंत भितर काम करता आसतना पिंडच समाज सेवेचो जाल्ले कारणान नकळत हांव राजकारणान भितर आयलो आनी थंय स्थिरावलो. भाई दुसरें आमी एक पळयता की सांगे मतदारसंघ हो एसटी समाजाचो, कारण 12.5+ कितें तरी वोट जे आसा ते एसटी समाजाचे आसा. अशें आसतना आनीक गेल्ले एका विधानसभे निवडणूक कोण तरी एसटीचोच एक उमेदवार आसलो. हे सगळें जेन्ना चलता राजकीय जेन्ना तूं जेन्ना पळयलें जाल्यार ह्या लोकां कडेन तुमचो संबंद कशे पद्दती आसा आनी लोकांनी तुमकां कशे पद्दतीन तुमचे विश्वास दवरला आयज पर्यंत? तूं पळयलें जर जायत जाल्यार म्हजी सगळी कारकीर्द आसा ती एसटी भावां आनी भयणी मदींच गेल्ली आसा. म्हजें घर आसा तें एकच घर आनी बाकीचो सगळो वाडो 800 मतदारांचो जो बूथ आसा तातूंत भितर म्हजें एकच घर आसा तें आसा. थंय हांव, म्हजो बापूय सरपंच जालो, म्हजो भावूय सरपंच जालो, हांवूय पंचायत मेंबर जालो, हांवूय जिल्हा पंचायत जालो. बाळ्ळी मतदारसंघ हो केपेंचो भाग आसा, तातूंतल्यान हांव झडपी जालो, ज्या जाग्याचेर 60% वयर एसटी पॉप्युलेशन आशिल्लें. आनी ह्या मतदारसंघान भितरय हांव 50% वयर मतदान हें आसा तें एसटीचें आसा. म्हाका लोक पयलींच्यान सुरवातीकच सुभाष फळदेसाय म्हणचे परस केन्नाय खंयच्याय व्यासपीठाचेर पयलीं नांव येतालें तें सुभाष वेळीपच म्हणून अशा प्रकारचें. आनी म्हाका केन्नाय वायटय दिसलें ना, कारण ह्या लोकांच्या उदरगती खातीर, ह्या लोकांक एम्पावर करपा खातीर, तांच्या कल्याणा खातीर हांचेर जावपी अन्याय अत्याचारा विरुद्ध सदांच पेटून हांव पयलींसान उठला. म्हणून आयज ह्या लोकां भितर तांकां कसलोच संशय ना की सुभाष फळदेसाय हो दुसऱ्या समाजाचो, अशें केन्नाय तांकां दिसलेंच ना. म्हणूनच म्हाका ह्या दुर्बल घटकां बरोबर काम करता करता हांगा पावपाची संद मेळ्ळी आसा. आनी आजून पर्यंत म्हजो पिंडय तोच आसा. तुमी एखादे वेळ म्हणटाले की सांगेचो भाग जेन्ना लोक म्हणटाले की आतां रिजर्वेशन, पॉलिटिकल रिजर्वेशन जातला, तेन्ना सुभाषाची भुमिका कितें आसतली, ही सुरवातच हांवें केली. पयलें जे तुमचे सगळे राज्यव्यापी जी मिटींग आशिल्ली ह्या खातीर ताजो चीफ गेस्टच म्हणून म्हाका आपयलो समाज बांधवांनीच. आनी तातूंत हांवें प्रत्यक्ष म्हजें मत हांवें केलें. आमी फक्त आमदार जावपा खातीर जन्मान आयले ना, आनीक अशें न्ही, आमी करता करता काम करता करता हांगा पावल्ले आसात.
आमदारकी ना जाल्यार पसून ह्या समाजा खातीर काम करपाची हें म्हजें कर्तव्य आसा, कारण आतां पर्यंत ह्या समाजान म्हाका खूब कांय दिल्लें आसा. आमी पळयता की धडाडीचें नेतृत्व जर खंय आसा जाल्यार आमचे सांगे मालांक भितर लागले, तुमी आमदार म्हणून आसा, लोकूय जाणा, लोकूय तुमचे विश्वास दवरता आनी प्रत्येकाक एक हें आसता की असो आमदार आमकां जाय, अशें धडाडीचें नेतृत्व आमचे खातीर तेंकां करपाक जाय. आमी मागीर पळयता की जेन्ना तुमकां मंत्रीपद दिलें आनी हें मंत्रीपद खंय तरी समाज कल्याण खातें आसलें, कोणाक खबर नासलें, ह्या समाज कल्याण खातें जे तुमी कशे पद्दतीन ताका जीवदान किंवा उबारी दिवपाचो प्रयत्न केला आयज पर्यंत? ना, समाज कल्याण म्हणजे ते खात्यान भितर तुका सगळे दुर्बल घटक आसात जे आमचे भुरग्यांक शिकोवपाक जायना जाल्यार पसून तांकां शिश्यवृत्ती दिवपाची, पोस्ट मॅट्रीक, प्री मॅट्रीक, तांकां बाकीचे पुस्तकांचे खातीर किंवा तांकां घर बांदपा खातीर, तांकां लायट दिवपा खातीर, तांचेर केन्नाय एट्रॉसिटीज जातात, तांचेर केन्नाय अत्याचार जातात, ताचे खातीर जी मागणी करपाची ती म्हज्या खात्या कडेन आसा. तातूंत भितर ओबीसी कॉर्पोरेशन आसतलें, तातूंत भितर आमचे एससी कॉर्पोरेशन आसतलें, तातूंत भितर अनेक बाकीच्यो जे कमिशनर आसतले, जे दिव्यांग भाव आसात तांकां लढो दिवपा खातीर, तांकां एम्पावर करपा खातीर हें आसा, म्हणजे पर्सन विथ डिजेबिलिटी कमिशनर आसा. ही सगळी कमिशन्स आसतली, ही सगळी कॉर्पोरेशन्स आसतली, ती समाज कल्याणा भितर आसात. म्हणटकच लोक म्हजेर विश्वास दवरता आनी सरकारान म्हजेर विश्वास दवरलो आसा की ह्या घटकांक जर खरो न्याय दितलो जर जाय जाल्यार तातूंत भितर आतां पर्यंत काम केल्लो मनीस आसपाक जाय. हांव खंयच्याच पयशाच्या जोराचेर निवडणूक जिखलो ना किंवा मॅन पावराचेर किंवा मसल पावराचेर हें जिखलो ना. हांव लोकांची मनां जिखता जिखता हांव इलेक्शन जिखलेलो आसा. सो म्हाका दिसता की हांव पूर्णपणे न्याय दिवपाक शकता. हेंच न्हय तर म्हजे कडेन दुसरी खातीं आसा, ती आर्कायव्ज आसतली, आर्किओलॉजी आसतलें. हें दायज एक्चुअली आमचें आर्किओलॉजी बी मेळप म्हणलें जर जायत जाल्यार तातूंत भितर काम करता आसतना नव्या संकल्पनेन करचें पडटा. अजून पर्यंत आर्कायव्ज, आर्किओलॉजी कोणाच्या तकल्यान पसून आशिल्ल्यान थंय मिनिस्टर आसा म्हणून आयज लोकांक दिसपाक लागलें खंय तरी आमचे ओल्ड चर्चीस आसात ताचें रिनोवेशन जावपाक लागलें, ताचें ब्युटिफिकेशन जावपाक लागलें, आमचें टेम्पल ब्युटिफिकेशन जावपाक लागलें, नवे टेम्पल बांदपाक लागले, किल्ले सुशोभीत जावून येवपाक लागले. आर्कायव्ज डिपार्टमेंट तुमी पळयात की आमचे जे दायज आसा 1510 सावन आतां पर्यंत जे 500 वर्सांचे रिकॉर्ड, म्हाका दिसता की 500च न्हय ताच्या परस 700-800 वर्सांचे रिकॉर्ड्स हे परत मेंटेन करप, कंजर्व करप आनी ते ताचे अनुवाद करप, तांचे ट्रान्सलेट करप आनी तातूंत लोकां खातीर ते परत एक फावटी रिट्रिवलाक दिवप, हें कार्य म्हजे कडल्यान मोठ्या प्रमाणात जालें. हांव खंयचेय म्हज्या डिपार्टमेंटाचें काम गेलें ते 10 वर्सांक जालें ना, ते ह्या 2 वर्सांक हांवें अचीव केल्लें आसा, जी टार्गेट्स आसा ती. सो बरें दिसता की जी खातीं म्हजे कडेन दिल्ली आसा ताका हांव न्याय दिवपाक शकता. तुमी रिवर नॅविगेशनाकच पळयात, परत एक फावटी रोरो फेरी सारक्यो सेवा आमी परत केल्यो. ज्यो पोरणी फेरीज आसात त्यो मोड बाजूक काडून लोकांक थ्रेट नाकपा जावपाक डबल इंजीन ज्यो फेरीज आसात त्यो हाडल्यो. आतां रोरो फेरीचे आमी हें करतात. सो वेगळे तरेचे प्रयोग करप आनी तातूंतल्यान नाविन्यपूर्ण जी टॅक्नॉलॉजी आसा ताचो उपयोग करप आनी लोकां खातीर तो उपयोग करप आनीक आमच्या हार्ड वर्का बरोबरच स्मार्ट वर्क करून दाखोवप, ह्या खातीर ही खातीं आसा ती आयज लोकांच्या चर्चेक आयिल्ली आसा. आमी पळयता पळय की 2012 जी आसली, 2012 जाल्या नंतर 2012 तुमी आमदार जाले, पयले आमदार जाले आनी ते नंतर जी 5 वर्सां मदली गेली, गॅप गेलें. आतां तुमी 2022 परत एकदा आमदार जाले, मंत्री जाले. ही 5 वर्सां जी मदली गेल्ली, गॅप पडले, थंयच्यान सांगे मतदारसंघाचो विकास कशे पद्दतीन कुटलेलो आसा आयज पर्यंत? तुम्ही 2012 ते 2017 भितर म्हजे पयले जर जायत 1000 कोटीचो डेव्हलपमेंट हांवें केल्लो आसा आनी म्हजें तें बुकलेटय केल्लें. अशें तोंडान सांगता म्हणून न्ही, पय पयशाचो हिशोब करून हांवें बुकलेट लोकांच्या हातान भितर दिल्लें. 7-8 हजार कुटुंबां पर्यंत तें बुकलेट पावलेलें, कळ्ळें न्ही. ताजे नंतर आयले म्हजे अर्दवट राविल्ले प्रकल्प आसतले, म्हणजे 2-3 पंचायतींनी पंचायत घर आमी केली, नगरपालिकेची बिल्डींग केली, हांगा पुलाचें काम अर्द्यार उरलें, हांगा आमच्या PHC म्हणजे हॉस्पिटलाचें काम आमचें अर्द्यार उरलें. ती केल्ली ती तशीच उरली, स्थगीत उरली. ताच्या नंतर चालना मेळना. कितलेशे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसात ते अर्द्यार उरले. जी हांवें कामां करता करता अर्द्यार उरलेली ती कामां 5 वर्सां पूर्णत्वाक गेली ना. लोक कंटाळ्ळे की आमची 5 वर्सां आमच्या आयुश्यांतल्यान आमी काडून उडोवपाची अशे पद्दतीन. आनी जेन्ना 2022ची निवडणूक आयली तेन्ना सगळ्या लोकांनी आमचेर परत एक फावटी विश्वास दवरलो आनी पयलीं परस डबल मार्जिनान म्हाका जिखून हाडलो. आनी तुमी पळयतात की दक्षिण पयरच्या इलेक्शनान जरी आमी विर्याचो मुखार हें जालें, पल्लवी डेमको आमचे कॅन्डिडेट लॉस्ट जाली जाल्यार पसून आमच्या सांग्यार जे 2019च्या लोकसभेच्या निवडणुकीक जी मतां पडली ताचे पेक्षा डबल आमकां मार्जीन ह्या फावटी मेळिल्लें आसा.
लोक मागीर म्हणटा की सांग्यार कमी पडली. म्हाका दिसता की 2019 आनी 2022 केले जर जायत आमचे मताधिक्य डबल वाडलेले आसा. सो लोकांनी विश्वास वो लोकांचो विश्वास दवरलेलो आसा. त्या विश्वासाक आमी पात्र ठरपा खातीर अहोरात्र काम करतात, परिश्रम करतात. आयजय म्हजे जे प्रकल्प आसा पळय न्ही सांग्यार जे आसतले आतां हो जो पूल आसा बेणावेलो तो आतां 3 म्हयन्या भितर आमचो कंप्लीट जाता. आमचे हॉस्पिटल आसा तें कंप्लीट जाता 3 म्हयन्या भितर. बाय डिसेंबर हे दोन्ही प्रोजेक्ट आमचे कार्यान्वीत जातले. हांवें आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन मागणी घेवन फॉलोअप करून आमचे ट्रायबल म्हणजे बहुसंख्य लोक आसात, पॉप्युलेशन आसा ते ट्रायबल आसा, अनुसूचित जमाती आसा, तांकां न्याय दिवपा खातीर ट्रायबल रिसर्च सेंटर हांगा हाडलें. ताका आमी TRC म्हणटात. ते फूल फ्लॅज डिपार्टमेंट हांगा हाडलें आनी गोंयचे सगळे ट्रायबल लोकांचे न्याय दिवपा खातीर, स्किमी करपा खातीर, तांचो डेटा कलेक्शन करपा खातीर, तांचे राहणीमान ताचो अभ्यास करपा खातीर, रिसर्च करपा खातीर हें सेंटर हाडलें. आनी तातूंतल्यान आमकां अपेक्षा आसा की मोठ्या प्रमाणान आमकां ते यशय मेळटलें आनी ट्रायबलां खातीर बरे दीस येतले. त्याच बरोबर आमी दुसरो जो पळयतात की कुणबी विलेज म्हणून हाडलेले आसा. ह्या कुणबी विलेजीच्या अंतर्गत जे ट्रायबल भाव तांचे जे पारंपारीक धन्य आशिल्ले, आयुधां आशिल्लीं आनी ती परत एक फावटी लायमलायटां हाडपाची, तांकां GI टॅग करून दिवपाचो आनी मार्केटां भितर तांचें एक्झिबिशन करपाचो, सेल करपाचो, जाणे करून आमकां एक उत्पन्नाचें साधन मेळटलें, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो. अशे प्रकारचे सादारण ते 10 कोटी 60 लाखांचें काम आमी सुरू केल्लें आसा आनी ह्या फावटीक आमकां सरकारी 10 कोटी ताका दिवपाचो आसा. एक वेगळे तरेचे हांगा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आमकां जावपाक जाय. स्वताच्या हातांत काम येवपाक जाय आनी सरकारी नोकरी मेळपाक जाय किंवा आमी काम करतात तातूंत भितर प्रायवेट सेक्टरान मेळपाक जाय. म्हणून आमी टुरिजमाच्या मार्फत किंवा आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या मार्फत अनेक उपक्रम घेतिल्ले आसात. तातूंत भितर वेलनेस सेंटर म्हणून सादारण 30 कॉटेजीस आमच्यो येतल्यो आनी लोक हांगा येतले. आयुर्वेदा आसतले, होमिओपॅथी आसतले, नॅचरोपॅथी आसतले. तांचे जे उपचार पद्दती आसा ती आमच्या डॅमाच्या शेजाराक एक अत्यंत प्रफुल्लीत अशा वातावरणान भितर उपचार घेवन तांकां बरें करपाची सिस्टम किंवा आमी वर्ल्ड बँके कडच्यान सादारण ते 50 कोटी लोन हे सँक्शन जाल्ले आसा आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक की डॅमाचो परिसर आसा तो सुशोभीत करपा खातीर आनीक थंय आमकां जो फावंटेन घालपाचो आसा किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली करपाच्यो आसा, जुक ट्रेन करपाचे आसा आनीक अशे तरेचे अनेक प्रकल्प म्हज्या हातूंत भितर आहा जाणे करून आमकां इको टुरिजमाक भितर आमी प्रोत्साहन दितले. आमी हातूंत भितर तूं पळयता की हेरिटेज टुरिजम, एडवेंचर टुरिजम, ट्रेलिंग टुरिजम अशे कॉन्सेप्ट बरे भशेन राबोवपाक मेळटा. सो संकल्पना खूब आहात, संकल्प खूब केल्ले आसात. एक वेळ मेळपाक जाय आनी तातूंतल्यान ते मुखार वतले. प्रत्येकाक दिसता खंय तरी आमचे जो भाग आसा, जो सांगे मतदार आसा तो ट्युरिजम हितूंतल्यान खंय तरी एक वाव मेळपाक आसा आनीक जी आमची म्हणटा बेरोजगारी आसा तेजेर खंय तरी मात करपा खातीर तुमी प्रयत्न करतले अशेय लोकांची अपेक्षा जी आसा ती अपेक्षेचे कशे पद्दतीन तुमी पुर्ती करतले? लोकांची अपेक्षा खूब आसा. जेन्ना हांव केन्नाय लोकांक केन्ना कोणी म्हजे कडेन कितें मागणी घेवन येता ताका दिसता की 100% सुभाष फळदेसाया कडेन सोल्युशन आसा. कारण तो इतको व्हडलो आत्म तितके आमचे कडेन नासताय बी. कांय वेळार आमकां जे रुल्स आसतात, जे कायदे आसात ते मोडून आमकां कांय करपाक मेळना. पूण प्रत्येकाचो एक हें आसा की सुभाष फळदेसाय है तो सब कुछ मुमकीन है अशे पद्दतीचे. ते तशें नासता पूण आमचे परीन आमी जीव तोडून काम करतात. केन्ना केन्ना कितें जाता की आमी खंय कितेंय झाड पडलें, कोणाचें घर मोडलें किंवा कोणी उदकान पडलो, बुडलो, कोणी एक्सपायर जालो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं हांव पावता कशें काय म्हणून लोक विचारतात. कारण म्हाका मेसेज मेळ्ळे त्या बरोबर हांव आळस करना, ती धांव घेता आनी लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. एक म्हणजे ल्हानपणांतल्यान तो एक स्वभावाचो गूण जाल्लो आसा आनी तातूंतल्यान हें निष्पन्न जाता. आज सुभाष सरालो बर्थडे. मिनिस्टर, आमदार जो एक मिनिस्टर जावपाची एक प्राप्ती आमच्या सांग्याक मेळिल्ली आसा. तेच प्रमाणे बर्थडेच्यो हार्दिक ताका शुभेच्छा आनी तेका कांय मंत्र दिलो ऑल सक्सेस किस युअर फीट आनी तेका देव विठोबा पांडुरंग आनी सगळे तेजी भक्तजन तेका अखंड आयुश्य आनी बुद्धी दिव आनी तेच प्रमाणे तेगेलो उद्धार असो खूब वाडू आनी सांग्याचो उद्धार करपाक तेका मेळूं हेच आमी देवा कडेन मागतात. आयज 20 ऑगस्ट आनी आयज आमचे सर सांगेचे आमदार तथा गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री सर श्री सुभाष फळदेसाय हांचो आयज वाडदिवस आनी हांव सराक वाडदिवसाच्या निमतान हार्दिक शुभेच्छा दिता.
आनी सराक लागून हांव एक दोनूच लायन सांगपाक सोदतां ते म्हणजे समाज के कल्याण में जिसने बहुत ही रोशन से अपना नाम किया, अंतर्राष्ट्रीय पर्पल फेस्ट बनाकर जिसने दिव्यांग जनों पर भी बहुत ही सुंदर है काम किया, विकास के कामों में जिसने दिन को है रात तो सुबह को है शाम किया, जात पात कभी नहीं देखी, बस न कभी हिंदू किया, न कभी सिख ईसाई किया और न ही कभी मुसलमान किया। थँक यू म्हणटा आनी सराक हांव देवा कडेन मागता की देवान सराक सदांच बरें आरोग्य आनी आयुश्य दिवचें। थँक यू, देव बरें करूं। मागीर एक उदक तुमचो विशय एक कारण आसा की पॉलिटिकल हितूंतल्यान सांगे मतदारसंघ येदा कदाचित अशें म्हणया आमी की येदा कदाचित तो ST रिजर्वेशन जालो जाल्यार इन फ्युचर तुमी पॉलिटिकली कशे पद्दत वयता आनी खंयच्या मतदारसंघात वयतले? पळय हो प्रश्न म्हाका परत परत वारंवार सगळ्यां कडच्यान आसा की आमकां तूं जाय आनी तूं हांगा सोडपाक जाय, पूण एखादें रिजर्व जालो जायत आय कॅनॉट डू एनीथींग। हांव अनरिजर्व करपा खातीर कसलेच प्रयत्न करचे ना, कारण हांगचे जे भुमिपुत्र आसात हांगा ट्रायबल आसात तांकां आपलो नेतो चूज करपाचो कायद्यानुसार एक पूर्ण हक्क आसा। हो समजा मतदारसंघ जालोच जाल्यार जायत आमचेच भितरलो एक ट्रायबल भाव करपा खातीर हांव परत एक फावटी हांगा वावर करतलो। आयज तुमी पळयतात सगळो विशय जाता की हो फुडल्या फावटी हो मतदारसंघ रिजर्व जातलो पॉलिटिकली। तुमी म्हज्या कामान भितर खंयच आडखळ पळयला? हांव प्रत्येक क्षणाक आमच्या मतदारसंघान भितर पावता, हांव केन्ना चुकयना। शेवटच्या दिसा पसून जरी म्हाका पूर्णपणे खात्री जाली की हो मतदारसंघ म्हाका मेळचो ना फुडल्या फावटी, हांव काम सोडचोच ना, कारण ह्या लोकांनी 5 वर्सां खातीर म्हाका निवडून दिल्लो आसा। शेवटच्या दिसा पसून हांगा जी उदरगतीचें काम आसा तें करपाचें कर्तव्य म्हजें आसा आनी आमचेच भितरलो कोण तरी हांव मुखार घालतलो करतलो। सुभाष फळदेसाय जल्मा येतनाच आमदार म्हणून आयलो ना आनी वता आसतना आमदार म्हणूनच वचपाक जाय अशें कांय ना। आमकां समाज सेवे खातीर खूब मोठें हें आसा आनी म्हजे कडेन कार्यकर्ते आसात, तांचे मार्फत काम करपाक जाता। ना भाई कशें आसा आतां लोक जे आसा ST बांधव जे आसा तेंचे एक आवाज सद्या तरी सांगे मतदारसंघां भितर जाल्लो आसा की आमच्या आमदाराक किंवा आमचे मंत्री जो आसा सुभाषभाई किंवा हो रिजर्वेशन कितें विशय आसा तो रिजर्वेशन विशय बंद करचो आनीक उमेदवारी आसा भाजपाची ती फक्त तुमकांच मेळची अशें ST भावाचो जितलो विश्वास तुमचेर आसा तुमी तेंचेर तितलो दवरलो आसा आनीक तुमी ST रिजर्वेशना खातीर तुमी बी फुडें सरल्यार तुमचो सहभाग दितो आसा अशें आसतनीक लोकांची मनां ST भावांची मनां दुखतली काय ना कितें जालें जाल्यार? ना, दोन्ही तरेचें संमिश्र वातावरण आसतलें। कांय जाणांक उमेद जातली आनी म्हजे कार्यकर्ते आसा तांकांय दुख जातलें की एक कर्तबगार जो राजकारण करता समाज सेवा करतालो आमच्याच भितरलो भाव जाणें आमच्या सांगे मतदारसंघाक भितर न्याय दिल्लो आसा तो फुडल्या फावटी ना म्हणले जर जायत एक कल्पना तांकां मातशी दुखी करता। पण त्याच बरोबर जे सगळे लोकांक जाय तेंच जातलें आनीक म्हाका दिसता की तांचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आसा जर जायत अशें कांय ना की होच मतदारसंघ रिजर्व जातलो अशेंय ना। कळ्ळें न्ही? रिजर्व जालो जर जायत पूर्ण तयारी आसा आनी म्हाका पक्ष दिता ती जबाबदारी हांव सक्सेसफूल करतलो, कारण पक्षान जर म्हाका सांगलें की हांगा नाका दुसरो खंयचो मतदारसंघ घे हांव करतलो। पक्षान म्हाका सांगलें की तुका आतां राजकारण नाका, तुका पक्षय का, म्हणजे आमच्या पक्षाचे धोरणां राबोवपाचें काम आसा, तुका खंय प्रचारक म्हणून वचपाक जाय, राजकारण जालें पुराय हांव पूर्णपणान वतलो झोपून दितलो, कारण ह्या पक्षान ह्या लोकांनी म्हाका आतां पर्यंत पावयलो आसा। हांव म्हज्या कर्तृत्वाचेर हांगा पावलो ना, म्हजे श्रम हांवें 100% दिले आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता की लोकांनी म्हाका उबारून दवरलो, पक्षान म्हाका हांगा पर्यंत पावयलो आसा। ना जाल्यार आमी कोण खंय पावपाचे? आमचे कडेन ना पयसो ना मसल पावर, तरी आसतना आमी आमदार मंत्री जाल्ले आसात। सो पूर्णपणे पक्ष जी जबाबदारी दिला हांव ती जबाबदारी घेतलो। अनेक विषय आसा, अनेक विषय असो पद्दतीन चलता की जे PWD खातें आसा त्या PWD खात्याचो न्याय आयज त्या CMA कडेन आसा, त्या जर PWD खात्याचो न्याय दितलो हें खातें जें आसा हो पोर्टफोलियो आसा हो तुमचे फुडें पावपाक जाय। तुमी केन्ना अपेक्षा बीन केली किंवा CMA कडेन हेजें केन्ना डिस्कशन तुमची बीन केन्ना जाल्लें? कशें आसा PWD खातें म्हजे कडेन येता म्हणून खुबशे जाण लोक सांगतात आनी ते आयले, ते म्हणजे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आयले। तुमी खंयची PWD म्हणटा तें म्हाका खबर ना आनी एखादे वेळी ती मोठी जबाबदारी दिली जर जाय जाल्यार निश्चितपणान काम करपाची क्षमता म्हजे बरोबर आसा, कारण तुमी पळयताले की म्हजे मतदारसंघातले हांवें 2012-2014 पर्यंत रस्ते केल्ले
अजून पर्यंत तुमकां एक पॉटहोल दिसना आफ्टर 10-12 इयर्स. हे क्वॉलिटी वर्क हांवें म्हज्या मतदारसंघात भितर 120 किलोमिटराक MDR रोडाक भितर करून घेतिल्ले आसा आनी बारीक बारीक खंयच्याय गांवांनी केल्ले रस्ते अजून पर्यंत तशे आसा. म्हाका तरी दिसता की खंयचीय जबाबदारी दिवनी म्हजे कडेन, कारण एज्युकेशन आसा, काम करपाची ताकद आसा, अहोरात्र झटपाची म्हजी वृत्ती आसा. तातूंतल्यान खंयचें काम म्हाका पक्ष दिता, म्हजो नेता म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत जाणी ज्या प्रमाणे म्हाका आयज पर्यंत हांगा पावयल्लो आसा ते तांचो पूर्ण विश्वास आसा की हांव दिल्लें काम करतलो आनी तांच्या हातूंतल्यान खंयचें काम येता ती जबाबदारी हांव स्विकारतलो. बारीक एक प्रश्न आसा भाई, कारण 2012 ते 2017 हे कारकीर्द जी आसली तुमची वाटचाल आसली, राजकीय वाटचाल आसली, बरी पैकी चल्ली आनी डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत 1000 कोटीची कामांय पूर्ण जाली. मुद्दम विचारता 2017 नंतर जी 5 वर्सां जेन्ना गेली तेन्ना तुमी घर बसले ना, तुम्ही सांगे मतदारसंघा खातीर कितना करीत रावले. हो फायदो तुमकां 2022 जालो? निश्चितपणान लोकांक एखादे वेळ केन्ना पयलीं कितें दिसलें हांव की सांग्यार नवो गेल्लो, म्हणजे पूर्ण कार्य पयलें आशिल्लें तें केपें मतदारसंघात भितर. हांव जेन्ना सांग्यार गेलो त्या लोकांक दिसलें की हो डेव्हलपमेंट जो जाता तो आपोआप जायत आसा, कोणी आयलो म्हणून कितें फरक पडटा. आनी ताणें दुसरे फावटी म्हाका चान्स दिलो ना, दुसरे फावटी जालो. जायत नंतर हांवें म्हजो पेंडच काम करपाचो. हांवें म्हजे डेयरी गांवांत भितर, भाटी गांवांत भितर डेयरी गेली, लोकांक कळपाक लागलें की हो बाबा प्रत्यक्ष काम करपी मनीस. सकाळ फुडें 5 वता, गायांक गुता, दूद काडटा, स्वताक कॅन खानाक मारून हांगा हाडटा. लोकांनी म्हजें प्रत्यक्ष जें काम करपाची क्षमता पळयली आनी म्हजें पिंड कितें तो पळयलो आनी लोक म्हणपाक लागले की खऱ्यांनीच हो ग्रावंड लेवल काम करपाचो मनीस. आनी ताच्या नंतर कोविडाचो काळ आयलो. कोविडाच्या काळान भितर हांवें झोपून काम केलें. 1.5 वर्स म्हणल्यार कोणाक पेशंटाक उबारपाक जाय, कोणाक वखद दिवपाक जाय, कोणाक अन्न पुरवठा करपाक जाय, ही सगळी कामां करता करता कोविडा सारख्या ह्या अत्यंत संवेदनशील आनी कोण काम करता त्या वेळार काम करपाची म्हाका संद मेळ्ळी. तातूंतल्यान परत लोकांचो विश्वास संपादन जालो आनी आयज हांव मंत्री जालो. आयज सर सुभाष फळदेसायाचो वाडदीस आसा. म्हजी तांकां वाडदिसाची परबी हॅपी बर्थडे सर तुका. आयज सांगे वाठारांतली जायती डेव्हलपमेंटाची कामां तुवें हाती घेयल्ली आसाय, ती तेन्ना तूं पूर्ण करतलो ही आशा म्हाका आसा. आनी ह्या तुज्या बर्थडेच्या दिसाक सायबीणवायन मिलाक सायबीणवायन तशेंच पायक देवान तुजेर आशिर्वाद घालचो आनी तुजें आयुश्य आरोग्य सदांच सुखी दवरचें इतलेंच मागता. गोंयचे मिनिस्टर, सांगेचे मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय हांच्या वाडदिवसा निमित्तान हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दितां. तशेंच हांव देवाचरणी प्रार्थना करतां की तांकां बरें आरोग्य लाभूं आनी उदंड आयुश्य लाभूं आनी तांच्या फॅमिलीक बी बरें उदंड आयुश्य लाभूं आनी बरें आरोग्य दिवं. आनी तशेंच तांकां सांग्या वयली उदरगत करपा लागून जें सहकार्य कोणा कडल्यान जाय, सांगे वाठार सांगकारा कडल्यान जाय जाल्यार सांग्या कोणा कडल्यान सरकारा कडल्यान जाय तें तांकां लाभूं आनी सांग्याचें उदरगत ताणें करची आनी सांगे हें वयले पावणेचेर ताणें व्हरचें इतलेंच हांव देवाचरणी प्रार्थना करतां. आनी परत एकदां बाब सुभाष फळदेसायाक हांव परत बर्थडे विशीस करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. हांव प्रज्योत गांवकर, वाडेर कुर्डी पंचायतीचो सरपंच आनी आज आमचो आमदार सांगेचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय हेजो वाडदिवस जावन आसा आनी त्याच्या वाडदिवसाच्या निमतान हांव एज अ सरपंच आनी बाकीचे सगळे आमचे पंचायतीचे ग्रामस्थांच्या वतीन हांव सर सुभाष फळदेसायाक वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दितां. तशेंच आमचे पंचायतीक जे डेव्हलपमेंट करपा खातीर तांचो जो हात आसा ताका लागून हांव सगळे आमच्या जे पंचायतीचे जे ग्रामस्थ आसा त्याचे वतीच्यान हांव ताका धन्यवाद म्हणून सोदतां. कित्याक असोच तेजो आमच्या पंचायतीक डेव्हलपमेंटाक मुखार करपाक तेजो मोठो हात आसचो आनी आमची पंचायत आसा ती तेजी कामां भितर डेव्हलप पंचायत म्हणून आमी आमचें नांव जावचें. धन्यवाद. भाई आमी आनीक पळयता की वाड्या जे लोक आसतले धरणग्रस्त लोक आसा, आयज आमी पळयता की धरण हे सांग्यार आसून आयज लोकांले क्लास 2 ते क्लास 1 जावपाचे उरले. गेल्ली 40 वर्सांचो जो प्रश्न आसलो तो निलंबीत आसा, तो खंयच वाटेर चालीस लागलो ना. आनीक फाल सकाळी जर हो जो प्रश्न सोडयतलो किंवा सरकारा फुडें मुद्दो मांडटलो जाल्यार सुभाष फळदेसाय एकच आसा, हे लोकांक प्रत्येकाक खबर आसा. भाई म्हाका एकच सांगात की ह्या हितून भितर प्रश्ना भितर किंवा ह्या समस्ये भितर कशे पद्दतीन तुम्ही तोडगो काडटले? कारण तुम्ही जर ना जाल्यार हे प्रश्न निलंबीत उरतले आनी हे खंयच मार्गी लागपाना, हे प्रत्येकाले मत आसा. तुम्ही ह्या हितूंतल्यान कशें पळयता? ना खऱ्यांनीच हे ज्वलंत प्रश्न आसा जे धरणग्रस्तांचे प्रश्न. आनी धरणा खातीर आमी जमनी दिल्यो, देव देवता दिल्यो, आमची घरदारां दिलीं,
गांव दिले आनी आमकांच पिवपा उदक ना, रिहॅब जाले पूण आमच्या नांवाचेर जमनी जाली ना, कांय लोकांनी आमची घरां बिरां शिफ्ट केली, आश्वासन दिलें, तांकां कोणाक डबल प्लॉट मेळ्ळा, कोणाक मेळत ना. हे प्रश्न साबार प्रश्न आसात. मागीर साबार प्रश्न हात घालता आसतना आमकां पळोवपाक जाय गेले 35 वर्सां कोणी ताजेर काम केलें ना आनी आतां त्यो फॅमिलीज वाडलेल्यो आसात, तांची इन्व्हेंटरी जायना, हें जायना, तें जायना म्हणून ते क्लास 2 to class 1 जायनाशिल्लें. ताजेर एक उपाय म्हणून आमी रेव्हेन्यू मिनिस्टर किंवा WRD मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरांनी एक उपाय काडून म्हाका दिसता की येता त्या 2 म्हयन्यां भितर क्लास 2 to class 1 म्हणजे मालकी हक्क त्यो सनदा आमच्या प्रत्येकाक मेळटल्यो, कळ्ळें न्ही. ही उपाययोजना केल्ली आसा. त्याच बरोबर आमी आयज पिवपाच्या उदकाची सोय ही प्रत्येकाच्या घरान भितर केल्ली आसा. कारण नळाचें उदक, साळावलेचें उदक आमकां ज्या भागांतल्यान साळावलेचें धरण गेल्लें आसा त्या प्रत्येकाक डबल लायन घाल्ले आसा. भाटी आसतले की वाडे आसतले, दोनी वटच्यान एक लायन फेल जाली जर जायत जाल्यार ताका एक दुसरी सबस्टिट्यूट लायनी आमी तशी केल्ली आसा. उरता ते प्रश्न थोडे ज्यो फॅमिलीज मिसींग फॅमिली म्हणून आशिल्ल्यो तांकांय न्याय दिवपा खातीर आमची यंत्रणा चालू केल्ली आसा. जे जेन्युअनली लॉस्ट जाल्ले आसा, जेन्युअनली तांकां प्लॉट जाय आसात ते आमी करपाचे पळयतात. ह्यो सगळ्यो कारवाई करता आसतना कांय लोकांचे आमकां दुसरें हें घेवचें पडटलें की दोग जाणांक डबल प्लॉट मेळ्ळे आसा, ताजो प्लॉट काडटा आसतना तो म्हाका गाळी घालतलो. जो प्लॉट मेळ्ळा तो म्हणटलो हक्कान मेळ्ळा, सुभाषान कितें केला तातूंत भितर, पूण काडलो तो मात म्हणटलो की सुभाष फळदेसान काडला. सो कोणाक मिसींग आसता तांकां दिता आसतना डबल आसता तांकां काडचो पडटलो. हे विशय आसात, बरे वायट ह्यो दोनूय गोश्टी आसात. पूण हांव जें कितें शक्य आसा ते रिटेन करून ह्या लोकांक जर एम्प्टी प्लॉट पसून आसा जर जाय जाल्यार ते काडून दिवपाची तजवीज करपा खातीर आमची यंत्रणा केल्ली आसा. सो हे प्रश्न तातूंतल्यान सुट्टलेच. उरले प्रश्न आमचे देवळां बांदपाचे कांय आमी संकल्प केल्ले, ती देवळां अजून पर्यंत पावले ना. सोमेश्वराचें देवूळ एक आमचें आराध्य दैवत थंय आशिल्लें, तें बुडपाक गेलें आनी ताचे नंतर आयज आमी तांकां वालकेणी ह्या गांवांत भितर 10,000चो प्लॉट मेळून हांवें दिल्लो आसा आनी तातूंत भितर सरकार तांकां देवूळय बांदून दितलें. महालक्ष्मीचें देवूळ आमी सरकारा मार्फत मारून घेतलें. सो सरकारा मार्फत केन्ना केन्नाय देवळां बांदपाचो प्रयोजन नासता, पूण ताका खास येवजण करून आमी ही देवळां बांदपाचो प्रयत्न करतात. सो अशें जें म्हजे कडेन शक्य आसा तें हांवें आतां पर्यंत करीत आयिल्लो आसा आनी परत करतलोय. हें करता आसतना बाई खंय तरी धाडस जाय किंवा खंय तरी तकली लडोवची पडटा. पण धाडस जायत आनी त्या मंत्र्या कडेन फॉलोअप करचें पडटा. 1-2 फावटीन जायना हें. आडखाळे ह्यो प्रत्येक डिपार्टमेंटान येतल्यो. जेन्ना फायल लॉ डिपार्टमेंटान वता तेन्ना ती आडखाळे येतल्योच की आतां इतल्या वर्सांनी 40 वर्सांचो प्रश्न आतां कित्याक घेवन आयला. जेन्ना फायनान्साक वता तेन्ना देवूळ आमी कशें बांदपाक शकतात, हें देवूळ बांदलें जर जाय जाल्यार दुसरें देवूळ बांदपाक शकतात. 1000 प्रश्न आसात. ताका क्लॅरिफिकेशन आनी ताका जस्टिफिकेशन दिवप हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी माननीय मुख्यमंत्री आमचे बरोबर आसा म्हणटकच कांय प्रश्न आपोआप सुटावे जातात. आमी एक दुसरी एक हें विचारता तुमकां की आमी पळयता की महाराज म्हणलो, शिवाजी महाराज म्हणलो की तुमी खंय तरी तलवार काडटना दिश्टी पडटात किंवा खंय जर अन्याय जालो आनी अशे पद्दतीन तुमी धांवड वयता. आनी तुमचो पेहराव जो आसा आमी पळयता, पेहराव सुद्दां तुमचे तेच पद्दतीन आसा. आनी हें जेन्ना करता एक राजकीय वर्तुळांक भितर किंवा तुमचे हितूंक भितर चर्चा जाता काय कितें? जेन्ना हांव खंयचेंय काम करून घेवपा वता, विशेषतः धार्मीक, हांव धार्मीक मनीस, हांव सनातनी मनीस, म्हाका कोणी बरोबर सनातनी म्हणटात, हांव तातूंत भितर भिना. कोण नासता, प्रत्येक आपापल्या देवाची, कोणी ख्रिश्चन आसा तो ख्रिश्चन देवाची पुजा करता, तें बरोबर आसा, ताणें करपाकच जाय. मुस्लीम आसा तो आपल्या धर्माची हें करतलो. हिंदू धर्मानच हिंदू धर्माक मानले जाल्यार प्रश्न कित्याक? आमी लिपोवन चिपून कित्याक करपाक जाय? छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे आराध्य दैवत. म्हज्या घराच्या समोर छत्रपती शिवाजी महाराजांचें मंदिर आसा. नित्य नेमान हांव पुजाय करता आनी ताकाच आदर्श मानता. ताची पुजा करपाक म्हाका भंय कसली? आनी केन्नाय खंय त्या पुतळ्याची तोडफोड जाली जर जाय जाल्यार तो आमचो स्वाभिमान आसा. ज्या मनशान गोंयाक आनी आमच्या पूर्ण हिंदुस्थानाक आमचो धर्म वाचोवपा खातीर जाणें कार्य केल्लें आसा तें आमी लपून छुपून आनी फक्त हांव राजकारणान आसा म्हणून पळवाट कडून पयस कित्याक वचप? राजकारण हें नंतरचें. बरोबर. हे सगळे जगले जर जाय जाल्यार आमी राजकारण करपाक उरतले, म्हजो स्पश्टपणान हें आसा. पूण खंयच्याच धर्माचेर आमी अत्याचार केलो ना आनी करपाकय दिवचे ना. तो मागीर हिंदू आसूनी, क्रिश्चन आसूनी किंवा मुसलमान आसूनी, प्रत्येक धर्माक आपली स्वताची जागा आसा, स्वताचो मान आसा, सन्मान आसा. तातूंत भितर आमी केन्नाच तांच्या भानगडीन वचचे ना. पूण आमच्या धर्माचेर जर कोणी तुटून पडले जर जाय जाल्यार ती आमची कर्तव्य न्ही. बरोबर. आमी कांय पळयता सांगे मतदारसंघां भितर पळय 2022 नंतर आता पळयलें जाल्यार बाकीच्या मतदारसंघाक गेल्यार आमदाराचे किंवा मंत्र्याचे विरोधक जे आसा ते तुटून पडटा. काही स्टेटमेंट काडटा, सोशल मिडियाचेर काडटा, मिडियाक वयता, न्यूजपेपरांनी वयता. पूण सांग्यार जर पळयता काही मोजके एक दोन जर काडीत
ते शिवाय कोण विरोधक दिसला तुमचे? ना विरोधक हे सगळे मतदारसंघां भितर आसतले. ही लोकशाही आसा आनी लोकशाही भितर विरोधक आसप ही बरी चिन्ह आसात, पण विरोधय आसा तो म्हाका दिसता की जेन्युइन विरोध आसपाक जाय. आमी जेन्ना कमी पडटा तेन्ना म्हजेर टिका जावपाक जाय. हांव जेन्ना रॉंग भुमिका घेता तेन्ना म्हजेर टिका जावपाक जाय. फक्त सुभाष फळदेसाय हो व्यक्तिगत आपल्याक नाका ह्या हेतूंतल्यान टिका जाता पळय न्ही, ती बरोबर न्ही आणि योग्य न्ही. म्हजेरूय व्हिडिओ येतात कितें ते, आनी ते बालिश व्हिडिओ येतात, ते कोणाकडच्यान येतात? म्हणजे कोण तरी पेड मनशाक घाल्ला आसा की म्हजी बदनामी जावपाक जाय, त्या अर्थान ते करतात. हांव तांकां भिकच घालना. हांवें कित्याक वचून पळोवपाचें? कळ्ळें न्ही. म्हजे मार्गार जर कितें घाणास जर जायत एक तर हांव ती ओपून वतलो नाल्यार काडून वतलो. काडपाक गेले जर जाय जाल्यार क्रिटिसायज जाता, म्हणून ताका दुर्लक्ष करून आपली दुसरी वाट घेवन वचप. हाजो अर्थ हांव ताका भिवून गेलो असं काय ना. म्हाका ते घाणीन पडपाचें ना. काडटा आसतना ती उसळटाय बी न्ही. सो हांव घाणीक हात लावपाच्या प्रयत्नान वचना. पूण कांय वेळार लोक म्हणटा की तुवें ताका आन्सरच केलो ना, तुजेर ताणें येदो व्हडलो व्हिडिओ काडलो, तुका ताणें बदनामी केली. हांव म्हणटा की लोक म्हाका वळखतात, म्हाका निवडून दिल्ले आसात. तुमी कितलेशेच प्रयत्न केले तुमचे कॅन्डिडेटाक हाडपा खातीर, तुमी स्वताक प्रयत्न केले. लोकांनी तुमकां तुमची जागा दाखोवन दिल्ली आसा. म्हजी जागा म्हाका दाखोवन दिल्ली आसा. हांव निवडून आयलो आसा, 2 फावटी निवडून आयलो आसा. म्हजें कार्य बरें आसा. लोक म्हाका मानता जर जायत, म्हाका कसली हांची पर्वा कितें आहा? कळ्ळें न्ही. सो तुवें केन्ना केन्नाय विचारता म्हाका की तुजी कितें प्रतिक्रिया आसा, केन्नाय खंय व्हिडिओ आयले जाल्यार 1-2 मनीस म्हजेर कायम व्हिडिओ काडीत रावतात. हांव म्हणटा मागीर हांव केन्ना केन्नाय म्हणटा की हाथी चले अपनी चाल, कुत्ते भोंके सारी रात. ताका भोंकत रावनी, म्हाका कांय पडूनच गेलें ना. कळ्ळें न्ही. ते म्हज्या लेवलाचेर केन्ना येना न्ही. म्हजेर टिका जाता ती रास्त आसा जर जायत. केन्ना केन्नाय टिका जी आसा ती म्हज्या कामाच्या विशीं जर हांव फेल जालो जर जायत हांव पॉझिटिव्हली घेता, तें काम करता. आतां तुमी पळयात की पुलाचेर कथडे बांदपाक जाय, हें काम हांवें घालें, तें काम टेंडर जालें, तें आतां काम सुरू जावपाचें आसा. पावस म्हणून काल एकट्यान अल्टिमेटम दिला की 20 दिसां भितर हें काम जायना जर जायत आपूण आंदोलन करतलो. ताका खबर आहा की टेंडर जाल्लो आसा, फाल्यां सकाळ तें एक्झिबिशन जातलें आनी मागीर तो करतलो की आपणी धमकी दिली आनी तें काम जालें. अशे प्रकारचे जे पळय क्रेडीट व्हरपा जाय न्ही ते ताणें घेत रावनी, कांय प्रॉब्लेम ना. आम्ही म्हणटा भाई की झोपी झालेला जागा झाला, हे मराठी तुका वाक्य खबर आसतलें, म्हणय आसतली, झोपी गेलेला जागा झाला. आता इलेक्शन 2 वर्सांचे 3 वर्सांचे आसा विधानसभेचे. एसटी म्हणले, एसटी रिझर्वेशन आवाज जाता, तेन्ना झोपी गेलेले काही राजकारणी जागे जाल्ले आसा. अशा टायमार भाजपाचे जरी एसटी जाले तुमचो कॅन्डिडेट म्हण कसो? कॅन्डिडेट भाजपाचो हांव ठरवूच ना. कॅन्डिडेट हो आमचे ठरोवपाचे जे वरिश्ठ आसात ते ठरयतले. म्हाका लास्ट तुमी निवडून हाडपाचे? निवडून हाडपाची म्हजी क्षमता. निवडून हाडटलो 100% आनी ताजे फाटल्यान रावपाचें काम म्हजें. म्हाका जो आमचे राष्ट्रीय नेते दितले, आमच्या प्रदेशाचे नेते दितलो तो कॅन्डिडेट म्हजो आनी तो निवडून हाडटलो. तो मागीर खंयचो आसूं न्ही. रिझर्वेशन जालें जर जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचोच कार्यकर्तो निवडून येतलो. रिझर्वेशन ना जाल्यारय भारतीय जनता पार्टीचोच कार्यकर्तो निवडून येतलो. सांगे मतदारसंघ पळयला आमी. सांगे मतदारसंघात ज्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट जो सुरू आसा किंवा तुमचे इन फ्युचर जे प्रोग्राम आसतले आनी ह्या हितूंतल्यान तुमी सांगे मतदारसंघ हो आमच्या गोंया भितर खंय व्हरपाक पळयता? सांगे मतदारसंघाक एक विशिश्ट पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा. ह्या आमकां भरभरून नेचरान खूब कार्य दिल्लें आसा. ते आमी एक्सप्लोर जर बरे प्रमाणान केले आनी वेगळ्या रितीन जर क्रिएटीव मायंडेड आमी थंय एप्लाय केले जर जायत खूब बरें काम जावपाचें आसा. आमचे वेलनेस सेंटर हांवें म्हणलें हो कॉन्सेप्ट अत्यंत बरो प्रभावीपणान हांगा राबोवपाक जाता. आमी पळयले आसात हांगा खूब आर्टिस्ट लोक आसात, तांचे खातीर जे म्हणजे आमच्या इतिहासान भितर खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो ताचें प्रदर्शन म्हणजे गोंयचें खरें दायज, गोंयचे जो बळीराजा म्हणून आसा, आमी खंयच्यान आमची उत्पत्ती जाली कळ्ळें न्ही, तें सगळें आमच्यांनी प्रदर्शन करपाक जाता. तो पोटेन्शियल आमचे कडेन आसा. आमचे कडेन धरण आसा, आमचे कडेन बॉटनिकल गार्डन आसा, आमचे कडेन सुंदर जंगलां आसात, आमचे कडेन जंगली जनावरां एक्झिबिशनाक आसा. हे सगळें आनी आमचे कडेन बरे बरे दोंगर आसात, आमचे कडेन बरी बरी देवळां आसात. सांग्यार एका गांवांत एका मतदारसंघान भितर 150 देवळां आसात. खूब बरें काम करपाक आमकां वाव आसा. फक्त आमकां एक वेगळे क्रिएटीव मायंडान ताचें प्लॅनिंग करपाक जाय आनी हाजे खातीर एक स्मार्ट वर्क जाय, एक हार्ड वर्क जाय आनी ताका एक क्रिएटीव मायंड जाय. सो हें सगळें शक्य जातलें जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करप अत्यंत गरजेचें.
तुम्ही पहिले की सांगे मतदारसंघ कसो असपाक जाय, सांगे मतदारसंघाचे नेतृत्व करता आसतना आमदार म्हणून किंवा आयज गोंय राज्याचे मंत्रीपद जे कॅबिनेट मंत्रीपद जेन्ना भोगता तेन्ना कशे पद्दतीन समाज कल्याण खात्याक न्याय दिवप किंवा सांगेच्या वेगवेगळ्या वाठारांक कसो डेव्हलपमेंट करप हे 2012 पळयलें, 2022 पळोवपाक जी आसा संदी एक संपूर्ण गोंयकारांक मेळटा, सांगेकारांक मेळटा, सांगेकारांक ती अभिमानाची गोष्ट. मनसोक्त अशें लोकां कडेन उलोवप, जो आपलो विचार आसा तो दुसऱ्याक सांगप किंवा दुसऱ्याचे जे गाराणे आसा ते आयकोन तेजे कशी वाट काडप हे जर कोणा कडेन शिकतलो, खंयच्या आमदारा कडेन शिकतलो जाल्यार आमचो सांगेचो आमदार भाई सुभाष फळदेसाय कडेन शिकपाक जाय. कारण तेणी आतां मनसोक्त अशें आमकां इन गोवा आपले विचार, आपले जे कितें आसा योजना जे आसा समाज कल्याण खात्याक भितर कितें करपाक शकता, आपूण बारीक लोकां खातीर, महिला खातीर कितें करपाक शकता किंवा एकंदरीत मतदारसंघाचो आढावा घेतलो जाल्यार ह्या भितर कितें करपाक जाय, कितें उणीव आसा हे सगळें अभ्यासू जे आसा ते आमचे भाई सुभाष आसा. म्हणटरी अशा टायमार आमी एक हे पळयता की महाराज जो आसा तो महाराज जो आमचो हिंदू दैवताचो आदर्श आसा, हिंदू लोकांचो एक आदर्श म्हणून वयता. ह्या तितूंतल्यान फालसकाळ कोणाची अन्याय जालो किंवा मूर्ती तोडफोड जाली थंय पयलो पावता तो सुभाषभाई पावता. अशें नेतृत्व जे आसा. आनी आतां एक गजाल आसा मुद्दम सांगले आसा, जर सांगे मतदारसंघ एसटी रिजर्व जालो जाल्यार तेजी भुमिका कितें आसतली किंवा जालो ना तरी तेजी भुमिका कितें आसतली हे स्पश्टपणान स्पश्ट वक्तव्यान उलोवपी आमकां सुभाषभाई मेळ आसा. तेजे वाडदिवसाच्या निमित्यान ही घेतलेली खास इन गोवाची मुलाखत आसा. भाई देव बरें कर तुमकां, तुमी आमकां खूब टायम दिलो, थँक्यू सो मच. वेळ दिवन आमकां तुझे विचार जे आसा त्या लोकां पर्यंत पावोवपाची संधी दिल्ले बद्दल देव बरें करूं. थँक्यू. आमच्या सुभाष फळदेसाय हांचो आज वाडदिवसाच्या तांकां खूब खूब शुभेच्छा. तर सुभाष फळदेसाय हे आमचे सांगे मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री. तेणे आमच्या सांगे मतदारसंघाचा आमदार जावन आमचे सांगे मतदारसंघात खुबशे अशी विकास कामां केल्ली आसा. आनी आमकां खबर आसा की सुभाष फळदेसाय हे एक फावटी कितें लक्षांत घेयलें तें काम तेंची करपाकच जाय आनी तें करून ते सोडटाय बी. म्हणजे सुभाष फळदेसाय हो खरोच एक बरें नेतृत्व आसलो, धडाडीचो असो एक आमदार, तसोच मंत्री बी गोंय राज्याचो. आनी आतां फुडल्या येता त्या 2027 आमकां सुभाष फळदेसाय सारकोच मनीस आमकां आमदार म्हणून सांगे मतदारसंघाक जाय. आज सर सुभाष फळदेसायाचो बर्थडे. सांग्यावेलो आमदार आनी गोंय राज्याचो मंत्री. तसोच आमचे सांग्यावेचें डेव्हलपमेंट करपाक खूब हातभार लायता. हेजे पयलीं डेव्हलपमेंट केला, करता आनी मुखार करतलो म्हूण हांव दामबाबा लागीं मागता तेजे आयुश्या बरी प्रगती दिवची आनी मुखारल्या सांग्यावेलो परत एकदां तो आमदार आनी मंत्री जावचो. ही तेका बर्थडेची उणवणीक परबी देव बरें करूं. हांव सरपंच नेत्रावळी ग्रामपंचायत. आयज माननीय आमदार सांगे मतदारसंघ तशेंच गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री, धडाडीचे डायनॅमीक लिडर आमचे भाई सुभाष फळदेसाय हांकां वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. आनी हांव देवा लागीं मागतां की तेंच्या हातीन ज्या पद्दतीन सांगे मतदारसंघाचो विकास आनी तो डेव्हलपमेंट आयज भरभराट मुखार वयता तसोच मुखारय कामां जावची आनी तेंच्या हातींतल्यान बरी कार्य करचें. तशेंच जी मिनिस्ट्री तांकां मेळिल्ली आसा ती मिनिस्ट्रीचो आयज संपूर्ण गोंया भितर बरे पद्दतीन फायदो जाल्लो आसा. आनी ईश्वरा कडेन प्रार्थना करता की तांकां आरोग्य, आयुश आनी राजकीय क्षेत्रा भितर बरें स्थान मेळचें. आनी परत एकदां संपूर्ण नेत्रावळी ग्रामपंचायतीच्या वतीन तांकां वाडदिवसाच्यो खूब खूब हार्दिक शुभेच्छा. देव बरें करूं. नमस्कार. फाल्यां 20 ऑगस्ट 2024 सांगे मतदारसंघाचे लाडके आमदार, गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री, सांगेचे विकास पुरुष दूरदृष्टी आसले, सांग्याच्या सामान्य जनतेचे थाराणहार, एक खंबीर नेतृत्व अशा नेतृत्वाक राजेश गांवकर कडल्यान वाडदिवसाच्यो लाख लाख शुभेच्छा दितात. सांगेचो संपूर्ण हेजे फुडें बरो विकास करपा खातीर ताका देवान बरें आरोग्य, बरें आयुश्य दिवचें आनी ताका बरी यश दिवची अशें हांव देवा कडेन मागतां.